असोल्डा एका जाग्यार उदक साठोवन उरिल्ल्यान घर कोसळ्ळें। घराचे व्हड लुकसाण जालें। घराच्या धनयान योग्य निचरो यंत्रणा नाशिल्ल्याचो दोश दिवन अधिकाऱ्यांक परत केल्ल्या आव्हानाक जाप मेळूंक ना असो आरोप केला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज पावसान जो धुमाकूळ घातले कडेन आसा आनी ह्या पावसा बरोबर जो वारो येतालो ह्या वाऱ्या खातीर खुबशे लुकसाणी जी आसा ही आतां जावपा लागले कडेन आसा। आनी आतां तुमी पळयात झाडां पडत पडटात आनी कितें पडटा पत्री उडत वयतात हे सगळे इन्सिडेंट जे आसात ह्या पावसाचो वारो चड आसले कारणान जावपा लागले। आनी असो इन्सिडेंट जो आसा वो असोल्डा हांगा एक जाले कडेन आसा। आनी जावपाचें कारण म्हणटा जाल्यार तुमी जाणा आसतले लोक जाग घेतात जाय तशी घर बांदतात त्याच बरोबर दुर्ग बांदतात आनी उदक वचपाक वाट उरना। आनी हे उदक वचपाक वाट उरना म्हणटरी जे कडेन लो लायिंग जे कडेन कितें आसा थंय उदक साठटा आनी थंय जी घरां आसात ह्या घरांनी डॅमेज जाता। आनी असोच करून जो असोल्डा हांगा हे घरां अशें लो लायिंग आसले कारणान थंय उदक भरलें आनीक तें घर बाबड्यालें मोडोन गेले कडेन आसा आनी तेजे कंप्लीट लॉस जाले कडेन आसा। त्या मनशान कितलेशे MLA सांगले, पंच मेंबरां सांगले, सरपंचाक सांगले, पंचायती सांगले, पूण हेजेर खंयचोय सरपंचांनी जे MLA आसा हेजेर सोल्युशन काडपाक शकले ना। फक्त एश्युरन्स येवपाक लागले पूण आतां खंय तरी तेजो जो परिणाम आसा वो दिसून येवपाक लागले कडेन आसा। आनी ते येतले न्हू तेज कुशी तेगेल्या भावाले आनी घर आसात ही सुद्दां फाल्यां मोडपाक शकतात। जेन्ना दुर्ग बांदतात तेन्ना खंय तरी एक प्रोविजन करपाक जाय उदक वचपाचें आनी हें उदक वचपाक प्रोविजन केल्ल्या कारणान हें अशें जाता। आनी हेजेर खंय तरी एक कडक कायदो येवपाक जाय। फाटल्या 3 वर्सांत योग्य निचरो गटाराची परत केल्ले विनवणेक जाप मेळूंक नाशिल्ली अशें घरधनी सांगता। चड काळ उदक साचून उरिल्ल्यान घराची बुन्याद दुबळी जाली असो आरोप थळाव्यांनी केला। तशेंच शेजारचे घर कोसळून थंय रावपी कुटुंबाक धोको निर्माण जावपाचो भंय निर्माण जाला। बेगोबेग मजत आनी कायम स्वरुपीचो निचरो उपाय मेळचो अशें आवाहन बाधित कुटुंबान अधिकाऱ्यांक केला। हे घर मोडपाक कारण म्हणल्यार मरे मेन उदक हे उदक वचपाक वाट ना। 3 वर्सां जाले हांव ह्या उदका लागून हे बोळ मारीत आहा सांगत आहा। पंचायती लेटर मारले मागीर काबराला फुडें गेलो मागीर काबराल काडटा एक फोन मारता कोणा पंचाक फोन मारता सरपंचाक फोन मारता ते म्हणटा आमी चयता या म्हणा ओके आमी हें करता म्हणून। ही 3 वर्सां जालीं हें अशेंच सोल्युशन चलता अशेंच चलता। हें चलोन आज ही परिस्थिती हें घर मोडपाक हें कारण जालां। उदक वचपाक वाट ना उदक आख्खें ब्लॉक जालें आहा। हें उदक पावसा हें सगळें आख्खें उदक हितून वता। आतां कितली डॅमेज जाल्या? हे आतां डॅमेज हे आख्खें घर गेलां सगळें कॉलेप्स जालें कंप्लीट कॉलेप्स जाला। हेज्या मुखार तें आमगे तो दुसरो पावर वता तेंय वयतलें। हेजें तर सोल्युशन तर उदका सोल्युशन काडना जाय तें उरलें ते पासून वयतलें। आतां तुमी पंचायती कळयलें म्हणटा पंचायतीन काय एक्शन घेवना? पंचायतीन कांयच एक्शन घेना। हांवें गेल्या वर्सा लेटर केलें तेज्या पयल्या वर्सा लेटर केलें हांव काबराला फुडें गेलो हेंकां सगळ्यांक घेवन काबराला फुडें गेलो। काबरालान हेंकां फोन मारलो सरपंचाक फोन मारलो पंचाक फोन मारलो आपूण करता म्हणलें। गेल्या त्या वर्सा पसून हांवें थोड्या हाडले तेणें करता म्हणलें कुस्तोदीन करता म्हणलें पंचान आमगेल्या पूण कांयच ना। घरात कॉलेप्स जाल्ले आसा सो पंचायतीक ते म्हणटा कितले दीस जाले कळयता सो कितें रिजन कित्याक लागून पंचायती कडल्यान उरलें हें काम सगळें? ही आतां 3 वर्सां जालीं तो आमकां सांगता आहा पंचायती सांगता आमदाराक सांगता म्हणटा आनी सरपंच आनी वार्ड मेंबराक गोश्ट करी आहा। जेन्ना तो ड्रेनी लागून बी येयल्लो तेन्ना ड्रेन मारपाक थिंगा आमकां सफिशियंट जाग मेळना कशें मारपाक जाय कित्याक तेगे स्लोप हे सायडीच्यान आसा जावन तेणी कंपाऊंड काडून एकट्यान ब्लॉक केल्लें आसा। आनी घर जें म्हणटा तें तेंचे तेमी मोडलां म्हणटा तेंचे तें मेंटेनन्स केलें ना। ती घर सोडून गेले 2 तेजी शेजारी जावं तेंची रिलेटिव्ह कोणा ती सोडून गेले आनी तांकां खबर आसली की 2 वर्सां पयलीं एक भिंत पडलेली ह्या वर्सा उरलेली पडली। आतां फुडल्या वर्सा आनी हे पावसा म्हाका दिसता उरलें आहा ते कोसळटले ताका लागून तेमी प्रिकॉशन घेवपा आसलें प्री मान्सुना पयलीं। आनी बिश्टें पंचायती ब्लेम केलें म्हणून जायना पूण आमी सहमत करतात कितें काडपा आसलें आमी काडून दितले तांकां जावं गटर मारपाचें आमी हें घेता। सो तुमी मुखार ते करून दितले पूण गटर मारून दिवपा जाय न्हू लोकांनी सगळे जर प्लॉट करून घेवन तर कंपाऊंड काडलें जाल्यार उदक वयतलें खंयचें नॅचरल उदक न्हू तें लोक कोण हेजी सोडना जें पावसाचें उदक वचपा तें हें दिवपा जाय ताका लागून आमी ट्राय करतले परत थिंगा हें करून। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।